आता पावस सुरू जाता सो भाजयेच्या हितूंतल्यान तयारी कशी आसतली तेजी? गोंयान भाजी येता जाय तशी अशें आयकूंक येतालें पेट्रोल डिझल वाडला तेन्नाच्यान भाजी कमी येताली बी म्हणून. ना तशें काय ना, तशें तुमी ऑब्जर्व केलां बी आमची भाजी जितली नियमीत येवपाक जाय आनी त्याच दरान विक्री बी जाता. तसो पेट्रोल डिझलाचो इफेक्ट भाजयेचेर काय जावना. रेट बीन कांय चेंजीस जावना. पण हे पण हाडपाचें प्रोक्युरमेंट बट तयारी कशी आसा? हाडटले कितली हाडटले बाय ते? आतां वेवस्थीत जशी खप जाता न्हू, म्हणजे जितली सेल जाता तितले आमी क्वॉन्टिटी हाडटा. ओके ते तुमचें आसा. दुसरो म्हणटा तो शहरांचो ब्रिजाचो कितें जालें आतां? अपडेट कितें आसा? अपडेट अशें आसा की आतां फायनल CRZ ऑथरायजेशन आहा न्हू, तें एक ऑथरायजेशन उरलेलें आसा, तें मेळटलें आमकां. तेजेर जी ऑथॉरिटी काम करीत आसा आनी होपफुली आमकां तें ऑथरायजेशन मेळ्ळ्या उपरांत आमी जे टेंडर फ्लोट करून टेंडर एवॉर्ड केल्ले आहा तेज्या वचून आमी काम चालू करूं शकता. ओके प्रवीण बाबा, आनी एक प्रश्न आयकूंक येता, आमदार मंत्री जे आसा स्टाफ सिलेक्शनाक खंय तरी अपोज करता, सो ताजेर तुमचें मत कितें आसा? अपोज अशें आहा की स्टाफ सिलेक्शन इज अ फेर ऑथॉरिटी जी जॉब दिवंक शकता. आनी त्या पद्दतीन आमचे जे हुशार भुरगे आसा तेकाच ते एग्जामीन ते यश मेळटा. त्या पद्दतीन ही जी इम्प्लिमेंट केल्ली आहा सिस्टम ती एक्चुली ओके आहा, बरी आसा. ओके. सो पण तुमकां त्रास जायना? त्रास हो सगळ्यांक आसता, म्हणजे अपेक्षा आसता काही लोकांची की आपणाक आपल्या प्रतिनिधीक सांगल्या उपरांत जॉब मेळपाक जाय असो एक अपेक्षा आसता. बट तितून करून काही लोकांचे जायना जाल्यार मागीर थोडेशे आमकां आयकचे पडटा. सो तुमच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन जॉब्स बा मेळ्ळ्या? खूब जाल्ले आसा, ह्यात पयलीं खूब जाल्ले आसा, आतांय बी जायत आसा. स्टाफ सिलेक्शना थ्रू जाता? हय जाल्ले आसा. आतां आमच्या मतदारसंघान 4 PSI जाल्ले. सो स्टाफ सिलेक्शन असल्यार बरें वो नाहलें जाल्यार तुमकां आनी कोणाक जॉब दिवंक मेळटलें? आतां फेरली जे डिसिजन सरकारान घेतलेलें आसा ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशना बद्दल जे डिसिजन कंटिन्यू जालें जाल्यार इट वील बी जस्टीस ऑन गूड कॅन्डिडेट्स. तेज्या बद्दल एक सांगूंक शकता की बरे जे भुरगे आसा, हुशार भुरगे आसा तांकां न्याय मेळोंक शकता. ओके, थँक्यू.